घेऊन पाद्रे पियो बाबा प्रकाश बरी ख्रिस्ता सारख्या आमचे पासत माग बाबा सलच्या गावी देखील तुझ्या आशिषेचे ते दुर्बळ वाटे विरेपणाचो पर्व सोडलोय फ्रांसीस स्पिरितान जियेव सदा उर्साचो कुरो सोडलोय भाग्यवान पाद्रे पियो बाबा प्रकाश बरी ख्रिस्ता सारख्या आमचे पासत माग बाबा सलच्या गावी देखील तुझ्या ख्रिस्ताचे कसले कुडे वाहून देवाची वळख दिली मागण्यान प्राचितान जेजू वेगून शांतीचे हाते जालो भाग्यवान पाद्रे पियो बाबा प्रकाश बरी ख्रिस्ता सारख्या आमचे पासत माग बाबा सलच्या गावी देखील तुझ्या सांपियामो बसोत विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी पोवचोवचे खातीर देवा तुवें पुजनी आसा की सांपाद्रे पियोक तुज्या पुता जेजूच्या कश्टान एक विशिश्ट तारण वांटेली जावचें वर्तें भाग्य फावो केलें ताच्या विनंतीन कितें हांव अत्रे गुण मागता ती कृपा दया कर आनी चड जावन जेजूच्या मरणांत एक जावची येवची जिवनपणाच्या महिमेन पावची कृपा तूं आमकां फावो कर महिम बापा आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसादी तसाता आणि सदा सर्वता महिम बापा आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसादी तसाता आणि सदा सर्वता महिम बापा आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसादी तसाता आणि सदा सर्वता आमेन ये म्हज्या जेजू तुवें सांगलाय मागा आनी तुमी घेतल्यात सदां आनी तुमकां मेळटलें बडय आनी तुमकां उक्तें जातलें आपलें हांव बडयतां सोदतां आनी मागतां तें म्हाका मेळाशें कर ग्रेट्टाच्या मोतीक समाधान लाभोवंक तशेंच विग्रीश आनी ग्लिवीश हांकां बरी भलायकी मेळोवंक मागोवंक सांगलां तशेंच एका भक्तिकाची कॅन्सर पिडा आनी फाटेची दूख गूण जावचे खातीर मागोवंक सांगलां एका भक्तिकाची गॅस्ट्रीक पिडा गूण जावचे खातीर एका भक्तिकाची शुगर आनी थायरॉयड पिडा गूण जावचे खातीर तशेंच एका भक्तिकाच्या पांयाचे गांठी दूख गूण जावचे खातीर एका भक्तिकाची कुडीची अलर्जी गूण जावचे खातीर एका भक्तिकाच्या बाळंटेर बऱ्या तरान जावन भलायकेवंत भुरकें पावोवचे खातीर एका कुटुंबांत बरी भलायकी मेळचे खातीर तशेंच एका भक्तिकाच्या गर्भांत जाल्लें सिस्ट गूण जावचे खातीर तशेंच एका कुटुंबांत आसलेल्या वायट सत्तेतावन सुटका मेळोवंक एका भक्तीक भयणीची डिलिव्हरी बऱ्या तरान जावचे खातीर एका भक्तीक पिडेस्ताक डायबेटीक पिडेस्ताक बरी भलायकी मेळचे खातीर एका स्त्रियेची पांयांची शिरांची दूख गूण जावचे खातीर तशेंच दर्शन म्हणल्यार भुरग्याक दर्शन म्हणल्यार कॅन्सरांत सुटका मेळोवन बरी भलायकी मेळचे खातीर तशेंच अंबिका म्हणल्यार चलयेक बरी भलायकी मेळचे खातीर मागोवंक सांगलां तशेंच आमच्या जिवितांत आमी उसारणांतले साबार तेसांवां आसात भलायकेचे तेसांवां साबार आसात आमच्या कुडीर साबार रितींची काही दूख आसा साबार रितींनी ल्हान ल्हान जावं पुरो पिडा शिडा आमचें तें आसा सर्व पाद्रे पियमुखान जेजूक आमी समर्पण दिवया जावं पुरो BP शुगर थायरॉयड ब्लड प्रेशर तकली पडापड मायग्रेन एलर्जी खानाय खान आसतना रावचें दोळ्यांची दिश्टुणी जावची चलतना तकली खंयची साबार रितींनी आमी आमच्या कुडींत उणेपण आमी बगता आमकां मेळटा म्हणल्यार भावार्थान मेळनास म्हूण चिंतून आमी मागया आमच्या बापा सारकींच्या
तुझें नांव पवित्र जावन तुझें रास आमकां येवं तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताळ्यान पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार मान बरे कृपेन बरलेसून तुजे संगात आसल्याम तर तुस देवन्स देव फॉल जगशीन जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आमो बापयांक ती विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी महिम आमेन बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्याक शादी तो सात आनी सदा सर्वता आमेन तुझ्या पवित्र काळसा तुझे राम पाती येता ये म्हज्या जेजू तुवें सांगला हांव तुमकां सांगता म्हज्या नांवान कितें तुमी मागल्यार म्हजो सर्गीचो बाप तुमकां दितलो आपले बापा कडेन जें हांवें मागता तें म्हाका फावो कर तशेंच एका भक्तिकेच्या घरा शांत समाधान माया मोगरुता जावंक एका भक्तिकेच्या भुरग्या 10वी क्लास बऱ्या रितीन पास जावंक एकल्याचें सोपान बेगीनच जारी जावंक विजय रॉड्रिगसाक बँकांत लॉन मेळचे खातीर मागोवंक सांगलां तशेंच एका भक्तीच्या कुटुंबान शांत समाधान उरता जावचे खातीर एका भक्तिकेच्या भुरग्याक शिकोवन बरी मत मेळचे खातीर एका भक्तिकेचे कॅच जडचे रावचे खातीर एका भक्तिकाक अशा मेळच्या अपमानांत हांव सुटका मेळचे खातीर एका युवकाक पावती जिने संगातीन मेळचे खातीर एका तरणाट्याचें मन परिवर्तन जावचे खातीर एका भक्तिका विजा एप्रूव जावचे खातीर एका कुटुंबान समाधान मेळचे खातीर एका कुटुंबाच्या संध्यांचें मन परिवर्तन जावचे खातीर एका भक्तिकाच्या जाग्याची समस्या परिहार जावन केस इत्यार्थ जावचे खातीर एका भावाक बरी सैरीक मेळचे खातीर एकल्याच्या चिंतुल्लें काम बऱ्या रितीन पंता पावचे खातीर तशेंच एकल्याक रावंक बरें फ्लॅट मेळचे खातीर देवा कडेन मागोवंक सांगलां प्रत्येक जावन आमच्या जिवितांत आमच्या कुटुंबांत सबार ते सांव आसात समाधान आशियांत आमच्या कुटुंबांत उपसाल्या जावं आमचीं भुरगीं आमकां विधेय जावन चल्लांत जावं आमच्या तरणाट्या युवक युवतींक काम नासतना कश्टार्थी आसात पोती जोडी तांकां मेळना सर्व आमचे त्या सांगाता घालना फादर पिया मुखान जेजूक आमी समर्पण दिवया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येवन तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताळ्यान पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार मान बरे कृपेन बरलेसून तुजे संगात आसल्याम तर तुस देवन्स देव फॉल जगशीन जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आमो बापयांक ती विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन महिम बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्याक शादी तो सात आनी सदा सर्वता आमेन जेजूच्या पवित्र काळजा तुजे राम पाती येता ये म्हज्या जेजू तुवें सांगलाय हांव तुमकां सांगता सर्ग आनी संवसार आसात पूण म्हजी उतरां सराशी नात आतां हांवें मागचें तें म्हाका लाभतलें म्हणून भरवसो म्हाका आसा एकल्या बरें काम मेळ्ळ्याक तशेंच आनी एकल्या एग्जामान बरें मार्क्स मेळ्ळ्याक आनी एका भक्तिकाचें कुटाम राखून व्हेल्ल्याक एका भक्तिकाच्या पुता विजा मेळ्ळ्याक ताणें देवाक अर्गां दिल्यांत तशेंच एका भक्तिकाचें घरचें एग्रिमेंट बऱ्या तरेन जाल्ल्याक एका भक्तीक जोड्याक भुरग्याचे देणे फावो जाल्ल्याक एका भक्तिकाक ताणें आशिल्लें स्वरूपकार ताका मेळ्ळ्याक देवाक ताणें अर्गां दिल्यांत एका भक्तीक जोड्याक भुरग्याचे देणे परत फावो जाल्ल्याक आनी एका भक्तिकांनी देवाक अर्गां दिल्यांत तांचे सांगात आमच्या जिवितांत जालें सर बरेंपण आमी नियाळ्या प्रत्येक जावन जिवीत देवान दिल्लें एक देणें जावन आसा आमच्या जिवितांत आमची सर बदलावन देवाचे आशिर्वाद जावन आसा घडये घडयेक आमी बदलात आमच्या जिवितांत आमी जाणा जायनासतना साबार आशिर्वादां बेसांवां साबार अनवरांत हांव देवान आमकां राखलां सगळें जिवीत आमचें तें कितें आसा आतां देवाचें देणें जावन आसा सर जाल्लें तें बरेंपण आमकां मेळ्ळें ती जानवाय आमकां मेळ्ळें तें भाग्यवंत कुटुंब आमकां मेळ्ळें तें बरें काम देवाचें बेसांव जावन आसा तर त्या देवाक अर्गां पाठोवन सांगाता म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताळ्यान पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार मान बरे कृपेन बरलेसून तुजे सांगाता आसल्याम तर तुस देवन्स देव फॉल जगशीन जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आमो बापयांक ती विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन महिम बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्याक शादी तो सात आनी सदा सर्वता आमेन जेजूच्या पवित्र काळजा तुजे राम पाती येता जेजूच्या पवित्र काळजा कष्टांतल्यान आमचे निर्भागी पातक्यांची काकुळदाकय तुझे आनी आमची मोवाळ आवय मरियेच्या दुखेस्तानी दलोली काळजा मरी पात आमी जे लागीं मागची ती करपा तूं आमकां लाभय
Namanrani kakul semai namanam chajam bratani borosha am tukulla martam am perdeshe vich balka at kachapalan dastam askarus karsanam karudan kartam kartam chashkai tuje kakul chidoram che perti ani apardesha upram vich dim for kam kandake edali amagare tilakiyam kai mari sampio Sansuze Jezuच्या पस्क्या बापा आम्हापासून विनंती कर साम्प्य देवाच्या मोगान पेटलेल्या आम्हापासून विनंती साम्प्य कर बापाय कलतो जाऊनचेल्या आम्हापासून विनंती साम्प्य कर कष्टांवरान ती रसन सांभाळलेल्या आम्हापासून विनंती साम्प्य कर प्राणसासीच्या पाटलावदारा आम्हापासून विनंती साम्प्य कर कपजन वर्दीच्या अलंकारा आम्हापासून विनंती साम्प्य कर समयाच्या भाषावांच्या गाणी नेटेलेल्या आम्हापासून विनंती साम्प्य कर उकरस्ते भक्तीन भरलेल्या आम्हापासून विनंती साम्प्य कर कुमसारी सक्रामेता मुखान बापाची काकोल दाखयलेल्या आम्हापासून विनंती साम्प्य कर विधेयपणाच्या आदर्शा आम्हापासून विनंती साम्प्य कर मागण्यान ती रसन सांभाळलेल्या आम्हापासून विनंती कर साम्प्य संदीपणान कलतो जाल्ल्या आम्हापासून विनंती कर साम्प्य सूर्यासाकांक आदर्श जाल्ल्या आम्हापासून विनंती कर साम्प्य आत्म्याच्या बाचे खातीर वावुरलेल्या आम्हापासून विनंती कर साम्प्य पिडे स्थांपलायकीच्या दायसा आम्हापासून विनंती साम्प्य कर करचे मना दक्षिण पावच्या आम्हापासून विनंती साम्प्य कर तुकोला मार्तेलांच्या बरोबरशा आम्हापासून विनंती कर साम्प्य आम्हा समेस्तांच्या आदारा आम्हापासून विनंती कर साम्प्य आम्हा बसोत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासून कमी पोहोचवचे खातीर प्रार्थुया ये देवाच्या सेवका साम्प्यक समर्पेक्षिणी एक आपोने दिवन विविध कृपे दिन आणि बरलोय आणि भगवंत फ्रांसाशी तांत ख्रिस्ता जगसाम मागलोय ताच्या मागणी आणि पुण्यावर आम्ही आमकां फौज जाल्या बेसांती रासने रावन ख्रिस्ता साक्षीदार जावन जियेवंक आमकां तुज्या कृपे दिन आणि बर म्हणून मागता ख्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सर्वेस्पर तुमकां आशीर्वाद दिवं आणि तुमकां सांबाळू आमेन सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर फांको आणि तुमची दया करू आमेन सर्वेस्पर तुमी साम्प्यचेर दवरली भक्त मानून घेवन आणि तुमची मागणी फळादी करू आमेन आणि सर्वपदवेदार देव बाप आणि पुत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालू आमेन संतोषान उल्हासान गीता गायनात तुझे सरशील पावल्या बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सुम्य जेजू ख्रिस्ताची कृपा हा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो ख्रिस्त ती बोमगाळ भाव आणि भयणीनो आज शुभवार्तेन जेजू ख्रिस्त स्वताक साक्ष दिवंक आमकां आपोवणें दिता कदळा स्वताक आमी साक्ष दिता कदळा स्वताक तावन आमकां सुडका मेळटा आनी आमकां सत सुडका दिताले म्हण जेजू सांगता भाव आनी भयणीनो ह्या संवसारार सदांच पातकां बरोवन आसतना ह्या संवसारार खोटेंपण बरोवन आसतना सत लिपोवंक साबार रितींनी साबार जण तयार आसतना स्वताक साक्ष दिवचें कश्टांचें जालां साबार पवित्र सभेंत साबार संत संतिनी मार्तीरपणाचें जिवन मरण ते मेल्यांतर स्वताक साक्ष दिल्ले खातीर आज प्रत्येक जावन आमच्या जिवितांत सत म्हळ्यार कितें सत कोण जावन आसा सतत जावन आमकां कसली सुडका मेळटा म्हणल्या विशयान नियाळ करतना प्रत्येक जावन
सत जावन आसा जेजू ख्रिस्त देवाचो पूत आम्हा हर एकल्यां खातीर मनशा रूप घेवन ह्या संवसाराक आयलो आनी आम्हा हर एकल्यांच्या पातकां खातीर ताणें कुर्सार आपलो सूख जीव दिल्लो जावन आसा एक निसाय की वर तें सत आज तें सत जेजू उगडापें करतना आनी तशेंच देवांक आनी फारीसेवांक सता विशयान शिकोवन दितना आमकां हें सांगता जेजू सताक साक्ष दिया सत तुमकां सोरितीचें सुडका दितलें भावन आनी भयणीनो सताक साक्ष दिवंक आमी जर फाटीं सरल्या तर देवातान बक्षाने मागया आमी सांत पावते बरी वांटो घेवया सांगात आमी म्हणया हांव फाटी सर देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनाची तोंडांत उसारून वायट आदर आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पसत मागीर सदां संवकार मये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हण प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकुळट करून आनी आमची पातकां बगसून आमकां स्नच्या जिविताक पावो आमेन Sonia Kaklutke Sonia Kaklutke Krista Kaklutke Krista Somia Kaklutke Somia Kaklutke प्रार्थुया सर पदवेदार आनी सुस्नाच्या देवा तुझ्या देवी कृपेन ज्या सका सांपयोग तुझ्या पुताच्या पाशवांच्या गाणी नेटोवन ताच्या कुर्साच्या मिस्टरान भागीदार केलोय अशें ताच्या मिसवांद्वारे तुज्या गणित मोगाची दया माय आमकां उगडापी केली ताच्या मागण्याच्या आदारान आमी सदांच क्रिस्ताच्या पाशवांत एकवटून रावूंक आनी संतोशाच्या महिमेंत वांटेली जावंक आमकां फावो कर आमच्या सुम्याच्या पुता जेजू क्रिस्त वरवीं तो करो देव जे स्वयं पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक आमेन दानियल प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वाचप नबुकदनेझरान ताका म्हळें शद्रक मेशक अबेदनेगो तुमी म्हज्या देवाची सेवा करिनात आनी हांवें उबारलेले भांगराचे मुर्तेचे आराधन करिनात हें खरें आतां तुत्तरीचो पिर्लुकीचो किन्नारेचो सरांगीचो विन्याचो सनाईचो आनी इतर सगळ्या वज्रांदाचो आवाज आयकतल्या तेन्ना धरणीर सरपडोवन हांवें उबारलेले मुर्तीचे आराधन करूंक तुमी तयार आसा जाल्यार बरें आसा पूण तुमी तिचें आराधन करिना जाल्यार तक्षणा तुमकां जळत्या उज्याच्या आकट्यान उडयतले खंयच्या देवाच्यान तुमकां म्हज्या हातांतलें निवारूंक जाय शद्रक मेशक आनी अबेदनेगो हांणी रायाक जाप दिली नबुकदनेझरा हाचे विशीं आमी तुका जाप दिवची गरज ना आमी सेवा करता तो आमचो देव जलच्या उज्याच्या आकट्यांतले आनी तुज्या हातांतले आमकां निवारूंक शकता जाल्यार रया तूं आमकां निवारूंक पूण तो निवारिना जाय जाल्यार रया हें तूं जाणा जा आमी तुज्या देवाची सेवा करची ना आनी तुवें उबारलेलें तें मुर्तीचें आराधन करचें ना हीं उतरां आयकून नबुकदनेझरान शद्रक मेशक आनी अबेदनेगो हांचो इतलो राग आयलो की ताचो चेहरो बदल्लो ते आकटें सदां तापयतल्या त्या प्रास 7 पोटी चड तापोवंक तांणी लायलें आनी शद्रक मेशक आनी अबेदनेगो हांकां बांदून जळच्या उज्याच्या हाकड्यान उडोवंक तांणी आपल्या सैन्यांतल्या थोड्या घट्ट मानायांक आज्ञा दिली ते गायन करतले तें आयकून आनी ते जिवांत आसा तें पळोवन नबुकदनेझर राय तटक जालो आनी तो विगी विगी उठलो
ताणें आपल्या मंत्रीक म्हळें, आमी तेगा मनशाक बांदून उज्यांत उडयल्ले न्हय. ताणें रायाक जाप दिली, खरें राया. तांणी म्हळें, पूण म्हाका 6 जण मेकळे दिसतात. ते उज्या मदें भोंवतात आनी तांकां कसलेंच वायट जायना आनी चवथ्या देवाच्या पुता बरीं दिसता. नबुकदनेस्सरान म्हळें, शद्रक, मेशक आनी अबेदनेगो हांचो देव सदैव. ताणें आपल्या दुतांक धाडलो आनी आपल्या सेवकांक निवारलें, कित्याक तांणी ताचेर विश्वास दवरलो. तांणी रायाची आज्ञा मोडली आनी आपल्या देवा भायर दुसऱ्या खंयचेच देवाची सेवा आनी आराधन करचे प्रास आपल्योच कुडी लासूंक दिल्यो. देवाचें उतार हें. देवाचे उपकार. मानानी ओडवी तुका ससनाच्या ससना. सदैव तू सर्वेस्परा, आमच्या पूर्वजांच्या देवा. मानानी ओडवी तुका ससनाच्या ससना. सदैव तुझी महिमे भरी पवित्र नाम. ओ मानानी ओडवी तुका ससनाच्या ससना. मानानी ओडवी तुका ससनाच्या ससना. सदैव तू सर्वेस्परा, तुझ्या महिमेच्या पवित्र मंदिरात. बहुमानाने ओडवी तुका ससनाच्या ससना. सदैव तू तुझ्या राजवटकायेच्या पाटार पोसलेल्या. बहुमानाने ओडवी तुका ससनाच्या ससना. मानानी ओडवी तुका ससनाच्या ससना. मानानी ओडवी तुका ससनाच्या ससना. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत राया. जो कोण बऱ्या आनी उदार काळजान उतर आयकोन ते सांबाळता आनी आपले तिरासणेन फळ दिता, ती भागी. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत राया. सर्वस्वर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोबे आसो. सांसुवां परमने जेजू क्रिस्ताचे शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. आपणाक सतमंतल्या सुदेवांक जेसून म्हळें, म्हज्या उतरांक तुमी खाल जावन चलशात जाल्यार तुमी म्हजे खरे शिश्य जातल्यात. तुमी सत जाणां जातल्यात आनी सत तुमकां सुडका दितले. तांणी ताका जाप दिली, आमी अब्रामाचे संततीचे
कोणाचेच आनी आमी केन्नाय गुलाम जाल्ले ना तर आमकां सुटका मेळटली म्हूण तूं कशें म्हणटाय ताका जेसू म्हणालो सदस हांव तुमकां सांगता जो कोण पाताक आदारता तो पातकाचो गुलाम एक कुटुंबाचो शाश्वत सांदो न्ही पूण पूत जाल्यार शाश्वत सांदो देखून पूत तुमकां सुटका दीत जाल्यार तुमकां खरी सुटका मेळटली तुमी अब्रामाचे संतती म्हणून हांव जाणा पूण म्हजी उतरां तुमचे भितर रिगनात देखून तुमी म्हाका जिवेशी मारूंक सोदतात जे हांवें म्हज्या बापाचे सत्रे मुखार देखलां तेंच हांव उलयतां आनी जें तुमी तुमच्या बापा तावन आयकलां तें तुमी करतात तांणी ताका जाप दिली आमचो बाप अब्राहाम जेसून तांकां सांगलें तुमी अब्रामाची भुरगीं वयत जाल्यार अब्रामान केल्ले बरी तुमी करतले आसल्यात पूण देवा तावन आयकल्लें सत हांवें तुमकां सांगलां देखून म्हाका तुमी जिवेशी मारूंक सोदतात अब्रामान अशें करूंक ना पूण तुमचो बापूय करता तशें तुमी करतात ताणें देखून जेसूक जाप दिली आमी व्यभिचाराक जाल्ले न्ही आमकां आसा एकलोसो बाप तो देव जेसून तांकां सांगलें देव तुमचो बाप जाल्लो जाल्यार तुमी म्हजो मोग करतले आसल्यात कित्याक हांव देवा तावनूच भायर सरलां आनी आयलां म्हजे सक्तीनच हांव येवंक ना बगार ताणें म्हाका धाडला देवाचें उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता क्रिस्ती बोमघाळ भावन आनी भयणीनो आमच्या चलत्या कुटुंबांत आमी पळयता तर आवय बापायनी सांगलें उतार भुरगीं आयकतात तितले मात न्ही तांणी सांगले प्रकार तेंची येतात आनी कदाळा आवय बापायनी सांगलें भुरगीं आयकतात तांच्या कश्टा वेळार तांकां जीक मेळटा कित्याक म्हळ्यार आवय बापूय जावं बरो तशेंच वडिलां जावं बरो त्या भुरग्यां विशयांत बरेंपणा विशयांत तांकां जाणवाय आसा मग चलो देखूनच त्या बापूय सत उलयतात आनी सत सांगतात आत्मीक जिवितांत प्रत्येक जावन सर्गीचो बाप तांच्या रस्तनारा म्हण जामा हर एकल्यांच्या बरेपणा विशयांत सारकें जाणा देखून तो सत उलयता आनी जो कोण सत समजता तांच्या जिवितांत बरें जाता आज जेजू क्रिस्त हर एकल्यांक म्हणटा सत तुमकां सर संगती तावन सुटका दितलें मग चलो कोंकणींत एक सांगणी आसा सत बुडाना ह्या संवसारांत सदा खातीर जियोवचे जायते प्रामाणीक व्यक्ती आमकां दिसून येतात आनी सता वरवीं आमी जाणाव साबार समाजांत बरेंपण जालां हेर एकलो सता खातीर गांवरावान आनी एकामेका मोगान जियोवंक साद जाता पूण समाजाची अनेक खूस जावन आसा आमी पळयलें तर अनेक कुशींत आमी पळयलें तर सत ना म्हणलें आधुनीक संवसारार दिसून येता फोटो सत करून खाण घेवचें या दाखोवचें आयच्या राजकीय आनी समाजीक वार्तुलांनी आमकां पळोवंक मेळटा भावन आनी भयणीनो आयचे शुभ वार्तेंत जेजू क्रिस्त सुदेवांक आपूण सत आनी सताक साक्ष दिवंक बापा तावन आयलोलो म्हणून सत उगडापें करता आनी इतलें सत जेजून सांगल्यार जुदे लोक सत मानूंक मुखार सरना ते इन्कार करतात त्याच खातीर जेजू परा जुदेवा म्हणटा जो कोण म्हज्या उतरांक खालतीमान घालता म्हजी उतरां पाळतात मात उतरांक खाल जावन चलतात ते म्हजे खरें शीत जातले आनी खरें कोण शीत जाता तांकां सत कितें म्हूण उगडापें जातलें आनी सत कोण म्हणलें तांकां पळोवंक मेळटलें मोगाळ भाव आनी भयणीनो जेजूचें खरें शीत जायत जाल्यार आमी देवाच्या उतरां प्रकार चलाचे ताची उतरां आमच्या जिवितांत आमच्या काळजांत जिरेजे अशा मुखांत वर्तें प्रतिफळ आमकां मेळटा जावं बरो जेजून सांगलें ती उतरां म्हजें शीत जायत जाल्यार तुमी म्हज्या उतरां प्रकार जियेचे आनी उतरां प्रकार जियेल्यार आमकां कसलें इनाम मेळटा म्हूण जेजून सांगलां सत तुमकां सुटका दितलें मात न्ही सत कितें म्हूण तुमी जाणा जातल्यात भावन आनी भयणीनो आमच्या सालत्या जिवितांत जेजूच्या उतरां प्रकार जियोवंक सबार रितींनी आमकां कश्ट मारतात कित्याक म्हळ्यार ह्या संवसारार खंडीत जावन पाताक भरलां सबारपणी आमी पातकांचे गुलाम जाता खोटेपणाचे गुलाम जाता फटकीर ह्या संवसारार फोट सांगूंक आमकां चड अवकाश मेळटा पूण सत उलोवंक न्ही आनी सताक साक्ष दिवंक न्ही त्याच खातीर एक इंग्लिशान सांगणी आसा sin slaves us but son saves us म्हणजे पाताक आमकां एक सेवका बरी स्लेव बरी करता
जाल्यार सन पूत आमकां राखून व्हरता. कितलीं पातकां आमी केल्यार जेजू क्रिस्त आम्हा हर एकल्यांक राखता आनी सांबाळटा. मोगाळ भावना बेडीन ह्या संवसाराची येतना पातकांची आमी गुलाम जाता. गुलाम जाल्यार आमी कितें जाता, पातकांच्या त्या सैतानाच्या बंदडेंत आमी आसता. आमकां सुटका मेळ्ळी ना. तितलें मात न्ही, पाताक आमच्या जिवितांत आसल्यार आमकां देवातावन तें पयस करता. देवाचे वैरी आमी जाता, सैतानाचे मित्र आमी जाता. तितलें मात न्ही, पाताक करले वरवीं आमकां सैतानाचे वयर या खोट्या संगती वयर पदवी मेळटा. मात न्ही, बऱ्या संगतीन ती बऱ्या रितीन गळसूंक आमकां अवकाश मेळना. आनी पातकांत आमी जर बुडल्या तर कितेंच बरेंपण आमकां आमच्या जिवितांत करूंक जायना. तितलें मात न्ही, पवित्र आत्म्याचें प्रेरण आमकां मेळना. पवित्र आत्म्याची सतां आमच्या जिवितांत आमच्या काळजांत उगडा बीन जायना. ते पाताक भरले वरवीं आमच्या जिवितांत सगळ्या कडेन आमकां खाळोक मेळटा, उजवाड म्हणलो ना. त्याच खातीर जेजू म्हणटा, हांव सताक साक्ष दिवंक आयलां. सत कितें म्हणलें हांव तुमकां सांगता, सता मुखांतर आमच्या तुमच्या जिवितांत उजवाड फांकोवंक हांव आयलां. मोगाळ भावना बेळिनो जेजू सत उलयलो आनी सताक साक्ष जावन ताणें सबा रितींचें बरेंपण केलें. फातक्यांक बक्षिलें, पिडेस्तांक गूण केलें, थोट्यांक सलाशें केलें, केप्यांक आयकाशें केलें, मण्यांक उलयशें केलें, मेल्ल्यांक जिवांत उठयलें. तितलें मात इतलें केल्यार त्या देवाक, त्या जेजू क्रिस्ताक, सताक साक्ष दिल्या जेजू क्रिस्ताक कश्ट मेळ्ळे. जावं बरो जेजून सत उलयले वरवीं दुस्मान ताजेतान पळोवन धांवलो. मात न्ही, जेजूक सबार तेन्ना त्या सवंग घालूंक आयलो तो सैतान ताजेतान पयस केलो. कित्याक जेजू सताक साक्ष दिवंक आयलो. सत कितें म्हणलें आपल्या जिवितांत ताणें दाखयलें. भावान आनी भयणीनो, आमच्या चलत्या जिवितांत सत उलोवंक आमकां अवकाश मेळटना आमी तें उलोवंक मुखार सरता गे. सताक आमी खरी साक्षीदार जाता गे. प्रतीक जावन आज आमी मान करचो सावन पाद्रे पियो. सत कितें म्हणलें आपल्या जिवितांत ताणें उगडापें केलें. सताक तो साक्ष दिता. कित्याक जेजू क्रिस्ताक तो साक्ष दिता. जेजू क्रिस्ताचे कश्ट आपल्या कुडीर ताणें ते पांच गाय वोवण ते कश्ट ते वळवळे ताणें भोगल्यार तो आपले दिसपरतेन जिवीत, ते रिलिजियसपणाचें जिवीत, ते धार्मीक जिवीत तो जियेता. कसलेच अडकळ्याचें जिविता केन्ना ताणें ताचें काम करूंक, जावं कुमसार आयकूंक या मीस भेटोवंक, जावं बरो आपल्या भावांत सांगाता बरसून उलोवंक तो फाटीं सरना. कितले कश्ट, कितलें दूख ताका भोगल्यार ह्या गायांत हांव रगात वाडल्यार तो सर्व बरें काम करता. कित्याक ताणें सताक साक्ष दिवन सत म्हणलें कितें म्हूण तो समजता. भावन आनी भयणीनो, आज जेजू आम्हा हर एकल्यांक आपण दिता सत समजोवन घेवंक. आज आमच्या जिवितांत आमी एक अवलोकन करया. खंडीत जावनी जेजून आज सुदेवांक सांगली ती उतरां आमकां लागू जातात. जुवांच्या अंजलांत तुमी सत जाणां जगतल्यात आनी सत तुमकां सुडका दितले. तर आमी आमच्या जिवितांत नियाळ्या, आमच्या क्रिस्ती जिविताचेर आमी नदर घालया. प्रामाणिकाचें जिवनपण आमचें तें कितलें आसा, कितलें प्रामाणीकपणान आमी जियेता. सताक आमी साक्ष जाता गे. हेरांनी सत उलयतना, हेरांनी बरें काम करतना आमी तांकां पाठिंबो दिता गे. या हेरांनी बरें काम केलें, हेरांनी सत सांगलें आमी लिपोवंक मुखार सरता गे. मोगाळ भावना भयणीनो, जेजून खरेंपणी सताक साक्ष दिली. मात न्ही, आम्हा हर एकल्यान तसो पाटलाव करूंक आपण दिला. जावं बरो जेजूच्या जिवितांत सत कितें आसा तें उक्त्यान सुदेवांक आनी फरिसांवांक ताणें दाखयलें. तांचें सूख तांकां दाखोवन दिली आनी ते जेजू वयर उपराटले जाल्यार जेजू तांच्या उपराटपणाक भागोवन भागार सताक तो जीव दिवंक गेलो. मोगाळ भावना आनी भयणीनो, आज मिसांत आमी भाग घेतना सताक उंड्या रुपार आमी सेवतना प्रत्येक जावन जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक कित्या खातीर आयिल्लो म्हण आमी मानून घेवया. ह्या संवसारार जेजू देवासोबत मनीस जावन आमच्या तेकीन तो जियेलो. आमकां हर एकल्या पातकांतले सुटोवंक, आमकां हर एकल्यांक साल्वासावन दिवंक कुर्सात ताणें प्राण केलो. हेंच क्रिस्तांवपणाचें महान सत जेजू आज उगडापें करतना प्रत्येक जावन तें सत आमच्या जिवितांत जिरोवंक आमी मुखार सरया. तें सत कितें म्हणल्यार आमच्या जिवितांत सदांच उडास काडया आनी त्या सत जेजूक आमी खालतेपणी मान करया. कित्याक म्हळ्यार तो जेजू आमचे खातीर जीव दिवंक आयलो आनी आज आमी सबारपटी खोटेपणाचें, पातकांचें, सैतानाचें आमी फाटलावदारी जातना, खोटेपण पाताक आमी आदारतना जेजू आमचे खातीर कित्याक जीव दिलो, कित्याक इतले रगात ताणें वारयलें, कित्याक कसले कश्ट ताणें भोगले म्हणलें आमी समजून घेवया आनी त्या सताक सदांच फाटिंबो दिवन सताचें जिवीत आमी जिवया. आनी खंडीत जावनी जेजू सतान जियेले आमच्या जिवितांत सर खोटेपणांतावन, सर पातकांतावन, सर कुसुड्यातावन, सर आकांतातावन आमकां सुडका लाभयतलो हें आमी भावार्थान पातयेवया. बापा तूं हो उंडो
ठेव जीवन क्रिस्ता संगी घेता ससनाची एक दीस सर्गात भक्तीन तुझो आधार मागता. म्हज्या भाव आनी भयणीनो, म्हज्या आनी तुमच्या बलिदान सरपदवेदार देवा बापाक मानतात असलें सामन मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी केपेच्या देवा सर्वेस्पर मानून घेऊ. बापा, तुझ्या सेवका सांपियोचो उगडास काडून आमी दान तुका भेटयता. ती तूं मानून घे. तुज्या महिमे खातीर आमी भेटोवचें बलिदान आमकां सनाच्या जिविताक व्हरून पावो. आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसो. आमची खालसां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवेदार आनी ससनाच्या देवा, सर्व कळे आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो निती सोने आमच्या फायद्याचो. तुज्या संदा भक्ता सुवें तुका महिमा मेळटा, कित्याक तांच्या पुण्याचे इनाम जे देण्यांचो मुकुट तुज्या भक्तां सांपियेचे जिणेद्वारे तूं आमकां एक आदर्श दिताय. ताच्या मागण्याच्या बळान तूं आमकां आदार दिताय. तुज्या कृपेच्या मसतीन आमकां तुज्या भाव भयणी थंय एक फडताय. अशें तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे साक्षीदार जावंक ताच्या महिमेंत आमकां वांटो मेळटा. देखून सगळ्या देवदूतां आनी संत भक्तां सांगती विश्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतरी आमी तुजी किर्ती एका स्थळ्यान गायता. दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय. ओ सर्गी तुका जय जय. बापा, खरंच तूं पवित्रतून सगळ्या पवित्रपणाची सर ज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेनी पवित्र करून मागता जावन ती आमकां आमच्या समेत जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात आपले सुकुशन कस्टमरान सुंगवेच्या आदीन ताणें उडो घेतलो. तुका आदीन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पणची. तेच परीक्षा वांचत आसतना ताणें खालस घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ते आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची खालस, नव्या आनी सस्नीकराचें रगत. पातकांचें बक्षान मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत ते वारवतले. हे म्हज्या उडासा करात. Bavarta sogutu परकटुया. तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवन पोडावरवी तुवें आमकां सोडयलाय सोमिया. संवसाराच्या सोडवंदारा आमची सोड
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जन्म पुनसो भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सदुनाची काल सुका समर्पिता तुज्या मुखार येवंक आनी सेवा करूंक आमकां फोव केला आनी देखून आमी तुका आदीन वाचता आनी जेजूची कुडान घासून ते मातसो मेजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा अगे प्रितीमेचेर विस्तारलेल्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बाग्यान बापा पिटर पॉल आमच्या गवळे बापा आनी सगळ्याच्या किवर्गां बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय पुनर्जन्मपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर तांकां इश्ट गती मेल्ल्या समेस्त तांचे परचलीत मुखां मोळ पळोवंक फावो कर हांगा संपलेल्या आम्हा सर्वांची दया कर म्हणून मागता आमकार मरे देवाचे मे संगती भगेवन जुसे मरये सपोती भगेवन धर्मदूत आनी सर्व खाळें तुका मानवल्यांत ते सगळ्या भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखान आमकां वांटो दी तांचे सांगाता जी महिमा गावंक आमकां फोव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पत्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक आमेन. आमच्या सुरवंदराच्या मनान धरून ताणें शिकलेलें प्रार्थन दिर्घेवन आमी मनोवया आमच्या बाबा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या मोक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतले आमकां निवार दया करून जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींचें भाग आनी आमच्या सुरवंदर जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशनात रेखतल्यांक आमकां उदार काकोळतीन सर्पातकांतली सुटय आनी सर्वाकांतांतली वाटय पिता राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजे धर्मदुता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या फातकांचेर न्हय पूण ज्या पवित्र सभेच्या वार्ताचेर दिश्ट घाल जे कुशे प्रमाणे तिका शांती देन एकवटान सांबाळ तुमची येताना रासवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसूं मा मोगसन एक वडसो गुर्त जावन एकामेकाक शांती दियात देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी पळया ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती स्वर आमी सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली काळीस मोचे लाले तुका मोजा मोगाळ देवा नाविशेव तुझे बगर म्हाका मोजा कर्या जिवा काळीस मोचे लाले तुका मोजा मोगाळ देवा नाविशेव तुझे बगर म्हाका मोजा कर्या जिवा बलिदान कलवारीचे अर्पण राया जेजूचे समाधान हाडटा म्हाका दैवीक देणे सर्गीचे तू सोम्या मोजो आदाराने बरवसो जाचिने वाटे सांगात मोजो काळीस मोजे लाले तुका मोजा मोगाळ देवा नाविशेव तुझे बगर म्हाका मोजा
जिवा म्हज्या खऱ्या जिवा तुजे थंय धांवो येता सोदून तुजो आसरो सोदून तुजो आसरो म्हजें सर्वच तुका दिता ना कोण म्हाका दुसरो ना कोण म्हाका दुसरो तूं सोम्या म्हजो आदार आनी भरवसो साजिये वाटे सांगात म्हजो काळीज म्हजे लालयता तुका म्हज्या मोगाळ देवा नाविशीव तुजे बगर म्हाका म्हज्या खऱ्या जिवा म्हज्या खऱ्या जिवा प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, सासनीक जिविताच्या खानान तुवें आमकां दोदोशी केलाय. सांपियोच्या आदर्श आमी घेवंक आनी आमच्या निस्वार्थी सेवेद्वारे आमी तुका महिमा दिवंक आनी आमच्या भावनेच्या सेवेन जीवन सारूंक कृपा दी म्हणून आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवान. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर्वेस्पर तुमकां आशिर्वाद दिवं आनी सांबाळू. आमेन. सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर फांको आनी तुमची दया करूं. आमेन. सर्वेस्पर तुम्ही सांपियोचेर दवरली भक्त मानून घेव आनी तुमची मागणी फळादी करूं. आमेन. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार उड्याचेर आशिर्वाद सोम्याचे नांवे आमचो आधार. ताणें रचला सर्गानी संवसार सोम्या दयेन आयक आमचे मागणे आनी म्हजी बोप तुजेशी पावोन दी. सर्वेस्पर तुमचे सोफे आसो. तुमचे सोवे आसो. मोगाळा बापा आमचेर तुवें सांपाद्रे बेच्या विनोन ओतलेल्या सर कृपा देण्यापासून आमी तुका हरकां दिता. सर वस्तू जेतान उपजत आनी मनशांक दोस करतात तर ह्या वेळा आमी मागता हांगासर हाडलेल्या उंड्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. हे उंडे स्विकार करतले आमकां बरी भलायकी कठाय आनी पोशण मेळो आनी आमचे थंय आसली सर पिडा शिडा गुण जावं. हे मागणे आमी भोवतीर भावार्थन सांपाद्रे बेच्या विनोन मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सोशी जावं कोणाशे आपणाक स्वीकार करूं दी. कुरी सापलो कांतार घेवन तो फाटल्यान मोच्या येवं दी. हांव बातेनी दवरता पिडे शिडे कश्टा दुखार. हांव कुर्साक पोटलून धरता. मोगाळ पुत्रा सोवे आवार बरी आशिर्वाद दिव आमकां. भगिनी कुसाचे कुरवेन निवारक आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.